बाणावले जिल्हा पंचायत पोटवेंचणुकेन दनपारा 12 मेरेन उण्या प्रमाणात मतदान जाले। सकाळी 8 सावन दनपारा 12 मेरेन 26.46% मतदान जाले। बाणावले 4 उमेदवारां मदीं सरळ लढत आसा। The way the campaign is going on, साध्या मनशारे you are like making it so much competitive. आम्ही बारीक मनीस साध्या म्हणटा व्हडले आम आदमी व्हडले रॅली काढता ब्रँडिंग करता पंचायत लेवलाचेर असले केले जाल्यार तो 5 लाखां बजेटान बसतले मरे ते मातशें पळोवपाचें कणेच। हिंगसून 200 मिटरां भितर आम आदमी पार्टीचें ऑफिस आसा। आमकां बॅनर लावपाक मेळना, थिंग सिंबल आसा बीजेपी आम आदमी इज टुगेदर ना जाल्यार आयज पर्यंत ते कित्याक काडूना ऑफिस आसूं बट सिंबल शुडंट बी देर। सद्या हांव ओल्लीम कार्मोना कावेलोसी आनी आतां भायर पावलो। रिस्पॉन्स इज गुड, पीपल आर कमिंग आउट। सो सद्या कितें जालां, लोक मिसा गेलो आसा। सो त्या मिसासून लोक येतलो आनी आतां वोटींग म्हाका दिसता वील क्रॉस अराउंड 60 to 65% लायक सेम लायक MP इलेक्शन। एकदम बरें आहा, हय सगळे कोण एकदम बरें आहा। हय लोकूय जायत भायर स्वता आनी वोट कोताय। लोकांचे एरिया लोकांनी वोट कोणा मारपा तो आनी सद्या बरें आहा। पार्टी म्हाका कोणाक सपोर्ट ना खंयचे, पूण दुसरे पार्ट्यांनी कोणाक सपोर्ट आम आदमीन तेका केला, कोणाक आमगेलो होळयेचो ते केला, कोण म्हणटाय चचिलान आनी कोणाक केला, कोण म्हणटाय वरोनान कोणाक केला आनी ते अशें करून सपोर्ट हे इलेक्शन आमी सपोर्ट करप न्हू आसलेलो। बाणावले ZP बाय पोला खातीर आज सकाळी 8 मतदान सुरू जालें। हांगा टोटल 4 कॅन्डिडेट आसा। एक म्हणजे आपाचो कॅन्डिडेट जोझफ पिमेंता, फ्रँक फेर्नांडीस इंडिपेंडंट, रॉयला फेर्नांडीस इंडिपेंडंट आनी ग्रेफन फेर्नांडीस होय इंडिपेंडंट। सो 4 कॅन्डिडेटां मदीं ही लढत चालू आसा आनी सद्या पर्यंत म्हणजे जी आंकडेवारी मेळटा त्या पर्यंत म्हणजे 8 ते 10 म्हणल्यार फक्त 11.79 इतलेंच मतदान जाल्लें आसा। खूब लो टर्नआउट जाल्लो आसा आनी आतां खंय तरी अशें पळोवपाक दिसून येता की गर्दी मातशी वाडटा, लोक येवपाक लागल्यात वोटिंगाक, पूण तितली मोठ्या प्रमाणान अजून लोक भायर सरले नात वोटिंगाक। ही लढत जी आसा ती आपाच्या कॅन्डिडेटा खातीर खूब म्हत्वाची आसा, कारण ताच्या आमदारान एक अशी कॅम्पेन रन केली की सामकी ताका जिखून हाडपाक त्या कॅन्डिडेटाक। आनी दुसरी म्हणजे जर हें आसलें की ताजो सीट वो आशिल्लो सिटींग सीट तो डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन घाल्लें, ताका लागून तो भायर पडलो। आनी फर्स्ट आपाचो जर खंयचो सीट आयिल्लो जाल्यार बाणावलेच्यान आयिल्लो ZP सीट आयिल्लो, एंजल फेर्नांडीस म्हणटा तो जिखिल्लो, तो डिस्क्वॉलिफाय जालो आनी ताका लागून ही बायपोल इलेक्शन जाता आनी ही आपा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा। त्याच बरोबर जो ग्रेफन फेर्नांडीस आसा ताका बाणावलेचो पंच आनी लोकलाचो सपोर्ट आसा आनीक रॉयला फेर्नांडीस हे काँग्रेसींतल्यान भायर सरून ताणें आपाक चॅलेंज केल्लें आसा आनी आपूण अशें म्हणिल्लें आसा की आपूण न्यू काँग्रेस तयार करतले बाणावले खातीर। सो एक ही रंगतदार लढत हांगा जावपाची आसा, पळोवया कितें जाता तें। गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकणेकर।